मायकलाक आनी मायकल जीत आनी बाकी सगळे सनबर्न जाय नाका हेच उलोवपाक उरले आनी सनबर्न म्हणटा तो प्रायवेट फेस्टिवल हेजे पयलू खुबसो पॉलिटिक्स ह्या सनबर्न इव्हेंटाक लागून जाला आनी आयज हांव नको कित्याक लागून ते इतले हें करता हेजे पयलू म्हणटाले आमकां जाय आमकां नाका सो दोनी वाटेन उलयता सो प्रायवेट इव्हेंट खंय येतलो खंय येवची ना तो तेंचेर आसा स्पेसिफिकली सरकार जो आसा सरकार आपणाक कितें जाय तशें करता पण बेजिकली जो इव्हेंट करपाचो आसा तो तेंचेर ते प्लॅन पळय आमी आमकां जाय आनी आमकां नाका हितून कितें आसा आयज सरकाराचेर कितें एप्लिकेशन येता सरकार जाय ना तेंकां दिता जायना दिना सो कितें आसा लिमिटेशन सगळी आसा जी लिमिटेशन आमी पळयता की सावंडा वापरून जावं आनी कितें वापरून ही पळोवनूच ते परमिशन दिता सो आमी सांगलें म्हणून कितें जावपाक जाता आमी खूब कितें कितें सांगता सरकार आयकता ना आमची भुमिका सिंपल आसा की लोकांक जे त्रास जायना ते जावपाक जायना आनी जे लोकांक बरें आसा ते जावपाक जाय आतां बेजीक कितें आसा सनबर्नान दोन हें आसा एक थोडे म्हणटा की भिन्नस जनरेट जाता थोडे म्हणटा की थंय सावंड पोल्युशन जाता सो ते दोनी हितून पळोवपाक जाय तुमकां कितें दिसता सनबर्न जाय कशें दिसता पळय कशें आसा तूं हें तुमी चड चिंतपा जाय तुमी चड भोंवल्ले आसा सनबर्न जाय काय नाका तो कित्याक तुमकां सगळे लोक कितें सांगता तेजेर खबर आसा पण सनबर्न इज अ इव्हेंट ऑफ प्रायवेट प्रॉपर्टी आतां फाल्यां कितें आसा इव्हेंट खुबशे जाता तुमी पळयता आसतले कितलेशे इव्हेंट डिफरंट एरियेन जाता पण सनबर्न एक मोठो इव्हेंट आसा तो गोंयांत जातालो सो तेंच्यांनी आमकां नाका म्हणून सांगलें हांगा तुमकां खबर आसतलें की सरकाराचें कितें कितें आसा कोण जाणा कितली खंयच्यान कितें जाय कितें नाका हें तेंकां पासून दिसलां आसतलें की हांगा आमी ते अफोर्डेबल ना म्हणून सो तेका गेले तुका जाय तुमकां जाय पळय हांव काय सनबर्नाक वचना आनी हांव कोणाक वचोय नाका म्हणिना सो म्हाका जाय हितून कांयच प्रश्न ना की हांव केन्ना सनबर्नाक गेल्लो ना पळय त्या बाबतींत लोकांकूय बरें जालें आसतलें न्हू की कोणाक नाका म्हणटाले पळय तेंकां बरें जालें हांव नको आमदार तेजे पयलू मायकल लोबो हेजे पयलू अपोज करतालो तो नाका म्हणून तेणें शिफ्ट केलो तेन्ना आनी आतां तो जाय म्हणून आपूण आपोवपाक लायतलो हाडपाक लायतलो हांव नको तेजो कितें डबल स्टँडर्ड आसा पूण विरेश बाब म्हाका सांगता तूं क्लियर कितें केना लोकांक जाय जाल्यार तुमचे पार्टीचो स्टँड कितें जाय काय नाका पळय सिंपल आसा सनबर्न जो इव्हेंट आसा तो सनबर्न इव्हेंट आमचो न्हू जावं तो प्रायवेट पार्टी आतां जेन्ना सावंड पोल्युशन जाता जो लोकांनी ओपोज केलो सावंड पोल्युशन जाता तेका लागून आमकां नाका म्हणून जावं थंय खूब कितें कितें एक्टिविटीज जाता म्हणून आमकां नाका म्हणून सांगलें सो आमकां नाका म्हणून सांगलें बेजिकली कोण लोकांक जाय म्हटलेलें जाल्यार आमी जाय म्हणटले आसले सिंपल आसा न्हू लोकांचो स्टँड तो आमचो स्टँड सो आजून पर्यंत लोकांनी कांय सांगूना लोक थोडे जाण म्हणटात की आमकां थंय कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें कितें बिजनस जातलो सो त्या बाबतींत आमी तरी सांगपाक शकना की लोक कितें सांगतले आतां लास्ट टायम कितें लोकल एमएलएन थंय सांगलें की आमकां नाका म्हणून सो तो शिफ्ट जालो दुसरे कडेन सो थंय गेलो सो आतां लोकल एमएलए समज सांगता की आमकां जाय म्हणून आनी तो ऑलरेडी ताणें शिफ्ट करता म्हणून सांगलें सो तितून आनी पॉलिटिक्स कितें आसा तो म्हणटा दोनूय वाटेन उलोवप तेका विचारपाची गरज आसा मेन पळय सनबर्न ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता कोण म्हणना जायना म्हणून पण कितें आसा लोकल थंयचे आसा जे पर्टिक्युलर एरिया ते थोडे जाण म्हणटा की आमकां जनरेट जातलें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें हें सगळ्यांक खबर आसा हांवूच सांगिना हें प्रत्येक जाण सांगता पण जेन्ना वायलेशन करून खंयचो इव्हेंट करता तें इव्हेंट नाका पळय लोकांनी समज डिमांड केलो जाल्यार आमी लोकां कडेन रावचें पडलें सिंपल आसा आतां लोकांक नाका फॉर एक्झाम्पल कितें लोकांक ओपोज केलें पळय कशें आसा लोकांक जाय पडटलो म्हटल्यार कशें आसा आतां तुमी पळयता की खुबशे लोक लास्ट टायम तुमी पळयला थंय ग्रामसभा जाली धारगळ गांवांत ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेक लोक थोडे अशे उलयले की आमकां थंय जाय तुमकां कळलें जाय म्हणून सांगलें धारगळ गांवांत सो तेन्ना थंय इव्हेंट थंय जालो सो त्या गांवच्या लोकांक समज ते जाय पडलो नाल्यार आमी कितें करपाक शकता सिंपल तेंच्यांनी रेजोल्युशन काडून दिलें फाल्यां लोक म्हणटले कितें आमकां जाय तुमकां नाका सो दोन स्टँड आसा सो आमी तें सांगपाक शकना आमचे हांगा भामोय एक इव्हेंट जालो त्या इव्हेंटाक लोकांचो ओपोज ना लोकांक म्हणलें जाय सो आमी तेका ओपोज केलो ना तो इव्हेंट जालो थंय लोक सगळे येयले सो आमी तशें म्हणटा
एसटी कम्युनिटी जॉब पेंडिंग आसा ते हायलायट केले किती एश्युरन्स मेळ्ळो तुमकां? पळय आमकां एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो आसा की तो जॉब्स जे आसा ते भरती करतो, बॅकलॉग जे आसा ते भरती करतलो म्हणून, पण अजून पर्यंत हे क्लियर जाल्लें ना की केन्ना पर्यंत जातलें तें. तो म्हणटा करतलो म्हणून एवरी असेंब्ली सेशनाक अशे एश्युरन्सीस खूब मेळटा, पण आमकां तरी दिसता एसटी जावं ओबीसीचे कितलेशे बॅकलॉग आसा हे टायमली भरती करपाचे आसा आनी तेन्ना पोस्ट काडटा तेन्नाच ते घेवपाक जाय.